मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो, मोगाच्या इष्टानो, मोगाच्या संगत्यानो, मोगाच्या देवाच्या भुरग्यानो, मोगाच्या आमच्या वीक्षकांनो, या आमच्या जीवितांतले एक सर्ती दीस हा, या वरत्या भागी दीस हा, या सकाळच्या घडये बापाच्या हाजीरपणांत आसून आम्ही जिवीत जोडची तसली ती तयारी करच्या त्या चिंतपास हांवें आमी जेजूच्या नांवान बापाच्या हाजीरपणांत एकवटले हांव बारी वरती खुशी वर्त संतोष वरती दादोसकाय. तर मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या घडये ह्या संवसारी वावरांत सुरवात करून मग्न जावचें की पयलें सगळो दीस बऱ्या तरान आमी देवा बापाच्या खुशे प्रमाणे जेजूच्या नांवान पवित्रत्म्या सवें आमी तो सुरवात करून सोलोन वरोंकू आनी तशेंच बापाच्या खुशे प्रमाणे अखेर करूंक
जय आसलो आदार बापा तावन सुवर्णापणान घेवच्या खातीर आमी बापाच्या हाजीरपणांत बापाचो आदार सोडच्या खातीर आमी एकवटले हांव. तर मोगाच्यानो ह्या सवें आमी आमचें जिवीतय बापा तावन जोडून घेवची तसली तयारी आमी करूंक आसा. ती तयारी करून त्या प्रमाणे आमी आमचे बापा तावन जिवीतय आमी जोडूंक आसा. तर ह्या संगतीचेर होंदो न्हू आमी चलता आसतना आमी जियेत आसतना तर आमच्या थंय थोडे पटी कितें नासमजणी आसता. थोड्या नासमजणीची अस्कत काही आमकां आडकाळी हाडटा ह्या दोस्तां म्हूण येत. तर हातूंत तावन आमी भायर येयत जाल्यार हातूंत तावन आमी भायर येवन जिवीत जोडची जर तर तयारी आमी करी जाय जाल्यार आमकां थोडे नासमजणेंत आसल्या तावन आमी समजणेक ये जाय. नासमजणेंत तावन परिवर्तन जोडून आपणान घेवन आमी समजणेक ये जाय. आनी ह्या समजणी सवें गुत्त आसून जाणा आसून ही संवसारी जिणी आमी चला जाय आनी जिये जाय. आनी त्या वेळार मात्र आमी खंयच्या वाटेन चलता आमकां गुत्त आसता, कितें आमी करता आमकां गुत्त आसता, आमी केल्ल्या वावर आसो या काम आसो ताजे परिणाम कितें वावर वावराचो वावराचे रिजल्ट काले तेय आमकां एडवान्सत गुत्त आसता. तशें आमी जर तर जिवीत जोडून आपणाक घेवच्या त्या चिंतपा सवें त्या उद्देशान त्या मनोभावान आमी चलता जाल्यार आमकां हेय गुत्त आसता वय आमी खंडीत जावन जिवीत आमी जोडची तयारी करना सावन जिवीत आमी आपणावंक शकतले हांव म्हणून. तर हातूंत आमकां कितेंय तरी कांय थोड्या संगतींत उणेंपण आसा जाल्यार कितेंय तर आमकां आमच्या समजणेंत ना आसलें ज्यो आमच्या सांगात आसा प्रकाश बाब ताज्या जिवनांत ताणें जिवन आसता आसतना ताका उगडापे जाल्ले थोडे विशय तो घेवन आयला. तर ताज्या तोन आमी आयकून आमची ना समजणी आमी भायर घालून आमी समजणेक येवन या जाणा असून जियेवन बापा तावन जेजूच्या नांवान जिवीत जोडून आपणान येवच्या खातीर जाय आसले प्रयत्न आमी करचें हें स्वभावीक जावन आसा. आनी आमी तशेंच करी जाय आनी तशेंच चला जाय तशेंच जिये जाय. तर हें जिवीत जोडच्या त्या जिविताच्या वाटेन आमी चलता आसतना आमकां जाय आसलो थोडो अनभोग जोडून घेवचे तसले विशय प्रकाश बाबा तावन आमकां कितें आयकूंक मेळटा. आनी प्रकाश बाब विक्षका खातीर आतां तुका एक वो एक बरो अवकाश. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. ब्रदर म्हाका एक अशें चिंतना म्हाका एक सवाल उदेले. ते सवाल जावन आसा आमी रियेका मिसाक येता आनी तो कुमघर आमी सेवता. वय वय रेका मिसा जाल्यार रेक टायमार आमकां मेळटा. वय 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 आनी तो कुमघर पवित्र म्हणटात. वय समा आनी तो कुमघर खान गेल्यार जिवितांत फायदो जोडता. वय जेजू त्या उंड्या रुपार आसा म्हूण सांगतात. ते आमी पळयता आनी कुमघर वय तो गोवाचो तो एक ल्हानसो कुमघर. वय वय त्या कुमघरांत जिवीताचो फायदो कसो जोडचो हाचे तर तुमचे अभिप्राय कितें? जिवितान आमकां फायदो जोडूंक जावेत गे त्या कुमघरांत. त्या कुमघरा मारिपांत आमकां जावचें बदलावान कितें? तो एक ल्हानसो गोवा पेटो. वय वय गोवांत केलो तो कुमघर. वय वय गोवाच्या पिठान केलो कुमघर. वय कुमघर बकरी बकरी ती म्हणत. वय वय त्या मिसाच्या बलिदान मा तो पोवी जाता ना जाल्यार कितें तर बकरी बरी आसता. वय वय त्या मिसाच्यान त्या पोवीत बरी जाल्यान तो कुमघरान जिवितान फायदो जोडूंक जावयेत गी. तर तुमची अभिप्राय कितें? वय म्हळ्यार तो फायदो जिवीताचो फायदो जोडच्या खातीर तो अवकाश आसा म्हणून तुवें आयकलां जावंक पुरो. वय आयकलां हांवें अशें मुस्तुपडे आयकलां शर्मा रुपार आयकलां मागीर अशें हांवें आयकलां तो कुमघर जावन सो पवित्र. वय वय त्या कुमघरान आमकां जिवितान फायदो जोडी येत. वय त्या कुमघरांत उंड्या रुपार जेजू आसा म्हळ्यार समजणी आसा जाल्यार तुमची अभिप्राय कितें जायत? आतां पयलें हें एक सवाल उंड्याच्या रुपार कुमघर कुमघर कुमघरा सवें कुमघरांत जेजू आसा. जेजू आसा आनी आमी तातूंत जिवीताचो फायदो जोडी येत गी म्हणले. ओके आतां विशय कुमघर कुणाची जाप मात्र इल्लीशी सविस्तार आसा लंब आसा सोशणी कांय आयका जाय खंडीत जाता जाल्यार ह्या एपिसोडांत आमी केर करया. जावं कित्याक म्हळ्यार जायते पटी आमी कुमघर सेवता बट तांचे तावन कितें फायदो जोडटा कितें आसा म्हळ्यार आमकां समजणी येवन आसोंगी पुरो नांव के पुरो. वय वय तुमचे तावन आज मेळ्ळ्यार जावन बारीक बरी जातली. आतां
वो कुमगर सुरुवात झालो काही नाव पळे आम्ही पहिले ओके ओके मॅथ्यू अवस्वार मॅथ्यू अवस्वार 26 ओके मॅथ्यू अवस्वार 26 ओके 26 ता ए वे 26 ना कोंकणी भाषा म्हणजे कन्नड नका कन्नड म्हणजे आता ते इंटरनेट पळेला सगळं संसार पळेता ओके वे यूट्यूबवर पळेला सगळं संसार पळेता ओके काल टीव्हीवर मात्र आमच्या दक्षिण कन्नडान म्हणजे येतं ते कन्नड उपयोग होता पण कन्नड सांगल्यावर म्हणणे आमच्या इंग्लिश आणि कोंकणीन जायजेस ओके ओके मॅथ्यू चॅप्टर 26 म्हणजे 24 आणि 26वी ओळ म्हणजे 26वी ओळ आणि 27 आणि 28 27वी ओळ आणि 28वी ओळ ओके ते जेवणार असताना जेजून उंडो घेतलो म्हणजे वो कुंभार जेजून असा करून दिलो खै तावून घे म्हणून ते आम्ही सुरुवात कुंभाराची सुरुवात आम्ही पळवूया आता पहिलं फर्स्ट स्टार्ट झालं ते जेवणार असताना जेजून उंडो घेतलो आणि अर्घान दितस तो मोडलो आणि आपल्या शिसांक दिवन म्हणे घेया आणि खया ही मुझी कूड जेवणार असताना जेजून उंडो घेतलो ओके मिसाच्या बलिदानाचेर याजक बाप उंडो घेता उंडो घेता ओके ओके घेया आणि खया ही मुझी कूड हे जेजून आपुस्तलांक सांगता घेऊन निमाण्याच्या ब्रेस्तराच्या दिसा हे घडले मिसाचे बलिदान बारा धर्मदूत वय बारा धर्मदूत बारा नाही त्याला ते नाही अरे तांतू नाही इकरा ताजे उपरांत झाले ते उपरांत झाले जुदास ताजे उपरांत वय जेजूक ताणे नेगार केलो ताजे उपरांत ताजे पहिले हे बारा धर्मदूतांना सांगता कोणी ताणे मिसाचे बलिदान वय घडले नाही पहिले मिसाचे बलिदान हे ओके प्रत्येक वाजता 26वी ओळ जे ते जेवणार असताना जेजून उंडो घेतलो आणि अर्घांदितस देवा बापा अर्घांदितस तो मोडलो आणि आपल्या शिसांक दिवन मुळे म्हणल्यार तू काल धर्मदूत नाही शिसांक म्हणल्यार सकाळी आम्ही जेजूचे शिस ओके सकळांक सर्वतीर्थरान दिवन मुळे घेया आणि खया ही मुझी कूड ओके यांच आमकां याजक बापात आयको मेळटा मिसाच्या बलिदानाचेर उपरांत 27वी आणि 28वी ओळ उपरांत ताणें काल्स घेतली आणि देवाक अर्घान दितस तांकां ती वांटली म्हणून तुम्ही समेस्तांतले पियेया कित्याक हे म्हजे रगत सल्लो तीर करता ते समेस्त मनशा पसत पातकांच्या बक्षण्या खातीर ते वरवतले तर आता हेय जिवीताचो उंडो याजक बापान मिसाच्या बलिदानाचेर अल्तारीर तावन सर्गा उबारन बापात आशीर्वाद मागोन जोडून घेवन उंडो आसा ती जेजूची कूड जावन परिवर्तन कर खाण घेवन त्या मेजाचेर दवरल्या उपरांत ताजे उपरांत ताणें काल्सी म्हळ्यार काल्सींत वायन बरोल्ली काल्स ती याजक बापूय उबारता हांगा जेजून उबारली याजक बापूय उबारता सर्गाक देवा बापाक अर्घां दिता जेजूनी देवा बापाक अर्घां दिली आनी याजक बापू देवा बापात आशीर्वाद मागून जोड घेता जेजूनी तशेंच केल्लें आशीर्वाद मागून जोड घेतलें आनी तुमी समेस्त आंतलें पियेया कित्याक हे म्हजे रगत सल्लो तीर करता ते समेस्त मनशा बसत फातकाच्या बक्षण्या खातीर ते वरवतले म्हणून जेजून सांगला तेंत जेजून जेजून हातोरोटी याजकांक दिल्या आनी याजक जेजूच्या नांवान आमकांय तेंत कर्ण दिता कूड आनी रगत जेजून जर तर उबारन सर्गाक उबारन बापाक अर्घां दिवन बापात आशीर्वाद मागून जोड घेवन उंड आसलो ती जेजूची कूड जावन परिवर्तन केलें आनी वायन आसलें तें जेजूचें पवित्रामोली रगत जावन परिवर्तन केलें आनी आपल्या शिसांक ताणें दिलें ही म्हजी कूड तुमी खया हे म्हजें रगत तुमी पियेया अशें म्हणून सांगून तर जेजून तें दिलें
तशेंच तो अधिकार ओके तो अधिकार झिजून त्या धर्मदूता मार्फत ओके त्या सिसांक दिवन तशेंच धर्मसभेच्या वडिलां मार्फत पाप साहेब कार्दिनाल बिस्प तशें ह्या जाका मार्फत तांकां तो अधिकार दिवन तांणी आमकां ताणें दिवचें सिसांक जेजूच्या सिसांक आमी जेजूचे सिस जावन आसा ताणें आमकां दिवचें आनी हे मिसाच्या बलिदानाचेर सदांकाल सद्दां मिसा घेतल्यांक सद्दां ते मेळटा थोडे दिसाक दोन पटी मिसा येता आसतले सकाळी आनी संजेर येता आसतले ते दोन पटी कान घेत की दिसा वय ना आरे हे जाणा आसोन हे जाणा आसोन काल हे म्हणून हे कितें म्हणून जाणा आसोन जर तर आमी नीज जावन आमी ह्या काणयेच्या देखीर आसा जय आनी आसा म्हणटा जाल्यार कितले पटी आमी सेवताव तितले पटी जेजूच्या मरणाचो आमी उडास करता ते हांव तुका सांगता ते खंय आसा कोता की आमी मिसाच्या बलिदाना कितले पटी येता पळय तितले पटी आमी शेवयेत आतां याजक बापू याजक बापू एकच याजक बापू दिसाक तितीन चार चार पांच पांच मिसाय भेटयता आनी हर एक मिसार तो उंडो वायन तो शेवता आनी शेवयचेच मिसाचे बलिदान म्हळ्यार मुख्य मिसाचो मिसाचे बलिदानाचो मुख्य पार्ट उंडो आनी वायन जेजूची कूड आनी रगत आनी कुंभकारा मार्फत आमी शेवचे ते आमी शेवता काले मत बापाचो शब्द आनी पवित्रत्म आमी शेवता उंड्याच्या रुपान कुंभकारा मार्फत जेजूची कूड आनी रगत जावन आनी ते आमकां आमी याजाक कितली मिसां मेळटा तितल्या मिसार ते शिवतात आमी जर तर जाणा आसून जर तर आमी कितें म्हणून आमकां गोत्त आसा जाल्यार आमी त्या देखीचेर आसा जाल्यार आमी कितल्या मिसां घेता तितले पटी आमी घेवयेत वय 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 घेवयेत ते हांव तुका सांगता हे फस्ट कोरिंथियन्स फस्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 11 फस्ट कोरिंथियन चॅप्टर 11 न्ही न्ही पळय हांव हांगा हांव सांगना ते देवाची उतर काले सांगता पळय आमी आरे फस्ट कोरिंथियन चॅप्टर 11 वर्स नंबर 23 तावन मुखार आमी वाशया जे कितें सुमेलागचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हळ्यार हे सांप पावलो न्हू आमकां जेजूच्या सिसांक ताणें सांगचें हें ही गरज मातेक ताणें सांगचें ही गरज मातेच्या मणियारांक ताणें सांगचें ही गरज मातेच्या वडिलांक सांगचें देवाच्या मणियारांक ताणें सांगचें सांगून दिलां जे कितें सुमे लागचें हांवें घेतलां म्हळ्यार जेजू लागचें घेतलां तेंच हांवें तुमकां हांवें सांगून दिलां म्हणजे सुमे जेजून तो परा दीन जालो ते राती उंडो घेतलो देवाक अर्घान दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे बसत दिवची हे म्हज्या उडासा खरा हे म्हजे उड आसा खरा वय मू ओके तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नो सरलो ओके जितले पावटी ती तुमी पियेतात ओके तितले पावटी ते म्हज्या उडासाक खरा ओके उडासाक खरा ओके उडासाक करशात या उडासाक करतात म्हणून सांगू ना उडासाक खरा उडासाक खरा म्हणल्याचो अर्थ घालें तरी आमी खालेंगी म्हणून आमकां गोत्त आसा जाय ओके आमी कितें जावन आसा आमी समजून आसा जे एक आमी खालें जावन आसा आनी कितें जावन आसा म्हणून आमकां गोत्त आसा म्हळ्यार आमी खंय सुकीन आसावगी सुकी मारपात पातकांत आसावगी या सुकीन आसून पातकांत आसून आमी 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 डीप म्हळ्यार गुंडाळेच्या चिंतपा बघणा सवय आमी जेजूच्या नांवान जेजू मारपात पवित्रात्म्याचो हांवें बापा थंय एक कोटून हांवें ती ती ज्यो सूक आनीक पातक केल्ले ते आमचे थंय आसले बंदड ती बापाच्या खुशे विरोध वळून आसा ती सकत बापाच्या खुशे विरोध राजकारण आसा त्यो आडकळ्यो त्यो आमी जेजूच्या पवित्र अमली रक्ताच्या बळान आनी बापाच्या पवित्रात्म्याच्या सक्तीन ती धुवन तुटोवन उमठून आमी व्हड्या पत्येणेन आनी भवट्टान आमी ती आमच्या तावन भायर घाल्या गी तशें आमी सुटका जोडल्या गी तशें आमी जेजूच्या पवित्र मारली रक्ता मारिपात आनी बापाच्या पवित्रात्म्या मारिपात पवित्रात्म्या आमी आमची नितळाय कर खाण गेल्या गी आमी निर्मळ जाल्या गी आमी सुटका जोडून घेतल्या गी आमकां ते गोत्त आसा जाय मनशान सूख करचें सुखी मरे फातका करचें तें सहज जावन आसा म्हळ्यार जेजूनी सांगलां आपुस्तलांक आनी शिसांक सांगलां
आळे पातकान पडचे संदर्भ तुमका खेदळाय असतले ओके पूण त्या पातकांतावन बाचावी जोडचे संदर्भ तुम्ही आपणाय जाय ओके पातकांतावन सुटका जोडचे आपण संदर्भ आपणाय जाय आणि तसेन तुम्ही नितळ जायचे आणि तुम्ही जागेत तसं जाय झाल्यार मागीर असतात संदर्भ येतात तांतून तावणी तुम्ही सुटका जोडी जाय बाचावी जोडी जाय ओके झाल्यार मागीर अवकाश येतात तांतून तावणी तुम्ही जोडी जाय त्या देखून न्हय आमकां कुमसार सक्रमेंत त्या देखून आमकां आमी कितले पटी गेल्यार ह्या जगबाब पळय खेदळाय इन्कार करनात कुमसार म्हणटना आमी सांगून इसार मागून कुमसार जाऊयात ते तयार असतात म्हणल्यार तांकां बारीक खुशी ती एक व्यक्ती येवन कुमसार सांगून सांगून जर तर म्हज्या कुमसार जाता जाल्यार ओ जेजूच्या नांवान तो म्हज्या लागीं कुमसार जाता तर जेजूच्या नांवान ताका हांव सुटका दिता आनी जेजूच्या नांवान जेजू मारिफात तो बापात हांव जिवीत जोडची तयारी करन आसा तर हें एक म्हाका व्हरतें बाग अशें म्हणून ताका एक ती व्हरची खुशी आनी आमकांय व्हरत संतोस आमी सुटका जोडले म्हूण सांगून तशें तें आमकां गुत्त आसा जाय आमी जाण आसा जाय तेन्ना आमी कितले फावटी मिसाच्या बलिदानाक वचून अर्थपरित तरान आमी मीस भेटयता जाल्यार जाण आसून आमी जिवीताचो उंडो बापाचो सब्द आनी पवित्रत्न जेजूची कूड आनी पवित्रामली रगजान परिवर्तन जाल्ले ते उंड्याच्या रुपान कुंभार असोवे ह्या जगात तावन आमी शेवता आनी आमकां मेळटा आनी ह्या जगबाप तो उंडो आनी तो वायन बापा ते सरगा उभारता बापा शब्द आनी पवित्रत्म परिवर्तन जावन जेजूची कूड आनी रगत जाता आनी तेंच जेजूची कूड आनी रगत उण्याच्या आनी वायनाच्या रुपान कुंभार सोवे ह्या ज्याक शेवता तो ताजे इतला म्हळ्यार ताका अधिकार आसा अधिकार आसा ओके ताका अधिकार दिला जेजून निमाण्या ब्रेस्तराच्या दिसा पहिल्या मिसाचे बलिदान घडणं ताजे उपरांत तांचे पैकी इतलोच पळय तो कोण सांपावलू तो ताका कंट्रोलूच जावना ताजे इतल्याक तो ताजे इतल्याक बसोन हे पुरा चिंतपा बघणं सगळे पुरा आटयताना ताका ताकत कंट्रोल जावना तो सगळ्या संवसाराक देवाच्या परजेक देवाच्या मणयेऱ्या मारिपात आमच्या आत्मीक वडिलां मारिपात इगर्ज मातेच्या वडिलां मारिपात ताणें आमकां सगळ्यांक दिवच्या खातीर तो वावरलो आनी ताणें तेंच दिलें आतां तेंच सां पावलून कोरीतकाराक बरयल्ल्या पत्रां दावसवार इकरा तेविसावी तावन सव्वीसावी ओळ पर्यंत आमी आतां वाचलाय तर आमी कितले पटीन तो उंडो शेवता कितले पटीन ती काल्स शेवता तितले पटी आमी तितले पटी जेजून सांगला ते म्हज्या उडासा खरा म्हणून सांगलें कित्याक जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोमयेचे मरण तो येसर तुम्ही प्रगट करतल्यात तेंत उतर हांव प्रत्येक वाचता सव्वीसावे म्हळ्यार 26 वर्स नंबर 26 कित्याक जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खातात म्हळ्यार कुंभार शेवतात आनी ही काल्स पियेतात वाईन पवित्रत्म जेजूचे रगत ते वाईनाच्या रुपान वय पियेतात तितले फावटी सोमयेचे मरण तो येसर परत येसर परत येवचो आसा जेजू तो येसर तुम्ही परगट करतल्यात तर परगट करीचे जाल्यार आमी जाणा आसा जाय परगट करी जाय जाल्यार आमी जाणा जाय जाय गोत्त आसा जाय गुत्त आसोन जाण जावन जाण आसोन मी सजे बलिदान अर्थपरित तरान आमी भेटोन आमी कुंभार उंड्याच्या रुपान कुंभार आनीक वायन आमकां मेळना जाल्यार पवित्र आमले रगत जेजूचे आमकां मेळटा कुंभारा मारिपातच म्हळ्यार जेजूचे आमले रगत म्हळ्यार पवित्रत्म उंड्याच्या रुपान जेजूची कूड आनी पवित्रत्म आमी शेवता आनीक आमी कितले पटी मिसाक येता तितले पटी आमी शेवयात देवाच्या उतरानुसार जावन शेवयात तशेंच ह्या जगबापी कितली मिसां भेटात तितले पटीन ते शेवतात वय तशें तरी आमी जिवीताचो उंडो शेवता जिवीताचो उंडो म्हणटा आमी शेवयात वय तशें मात्र इतल्यान की आमी जाणा आसा जाय आमकां गुत्त आसा जाय आमी खालें कितें कशें वय नितळ आसा जाय सुटका जोडले आसा जाय अशें पुरो हे पुरो नियम आसा ते तशें जाय तशें आसा जाय तशें जर तर सद्दां मिसा येताय जाल्यार सद्दां मिसा येल्यार सद्दां शिवल्यार बारी बरें हांगा तेंच सांगलां न्ही कितले पावटी तुमी खातात आनी फी येतात तितले पावटी परत येता म्हणसर जेजू ताजे उडासा करतल्यात म्हळ्यार सद्दां गेल्यार बारी बरें हांव म्हाका एक अवकाश मेळटा
त्या दिवशी हांव सद्दां येता सद्दां सद्दां येता मिसाक एक सकाळी ना जाल्यार संजेर वय वय ते एक म्हणजे एक रुटीन ते एक आसा ते अवकाश मेळटा म्हणून येता अवकाश मेळना आतां थंय आसतना म्हाका अवकाश मेळटा आनी हांगा गांवांत आयल्यार म्हाका तेय अवकाश मेळना वय म्हळ्यार इल्लेशें चेंज आसा बदल चिंचा हांवें वसजे वसजे म्हणून न्हू वसोंक म्हळ्यार हांगाच्या ह्या कामा खातीर आयलो म्हणटा आसतना हांगाच्या तयारी तुवें येदोळ म्हाका तो सकाळींच्या सदांच्या मिसाक वसोंक अवकाश मेळना चिंता हांव जाल्यार वसोंक जावना पळय आमचें म्हळ्यार तितलें आमी सिरियसली तें खाण गेल्यार आपणें तें तें इम्पॉर्टंट ताजें इम्पॉर्टन्स आमी कळ आमकां कळ्ळें आमी करियात आतां म्हाका तें ताजें इम्पॉर्टन्स गुत्त आसा गुत्त आसून हांव जर तर येदोळ अवकाश उडना म्हळ्यार तरी म्हज्या थंय कितलें उणेंपण आसा म्हज्या थंय कितलें थोडे इल्लेशें असगतकाय आसा ना तांतू जावन आमी भायर येजय तांतू जावन हांवें म्हाका प्रयत्न करीत येता भायर येवचे खातीर कोणीय ह्या संवसारांत वरतो म्हणून सांगूंक जायना भगवान म्हणून सांगूंक जायना मनीस केदाळे अस्कतच त्या अस्कतेन आमी भायर येवंक प्रयत्न करून एक जालें जाल्यार आमकां एक ते एक वरतें बाग म्हणून येता आमी वय तशें हांगा जेजून त्या तो उंडो आनी वायन कुंगार ज्यो तुवें ज्यो सवाल विचारले सुरवात हांगा थांब जाल्ली वय सुरवात हांगा थांब जाल्ली ताज्या उपरांत सांप पावलून सगळ्या संवसारांत ही गरज मात एक देवाच्या मणयाऱ्या मारपात आत्मीक वडिला वडिला सवें आत्मीक वडिला मारपात ह्या जगात हांव न्हू आमकां एक वरतेक ताणें एक भाग आसा करून दिल्लें आसा कोणें जेजून तशें आतां तशें म्हणटेच तशें आतां हांवें तुका सांगलें कितले पटी सेवेत घे म्हणून कितले पटी येतात मिसा तितले पटी सेवेत घे म्हणून तर आतां ताका अनुसार जावन आनी इल्लेशें सविस्तार जावन आमी इल्लें समजून खाण घेवया जुवांव अवस्वर सो जुवांव अवस्वर सो जर तर आमी जॉन चॅप्टर 6 वर्स नंबर 53 म्हळ्यार 53 थंय जावन आमी वाचून पळयलें जाल्यार मुखार देखून जेजून तांकां सांगलें सतस हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना आतां ह्या उतराचेर वंदो न्हू आमकां हो कुंगार कितल्या वरत्या म्हत्वाचो ह्या कुंगाराचें इम्पॉर्टन्स कळ्ळें म्हत्व कळ्ळें आमी समजून खाण घेत जर तर इल्लेशें आमी आमचें चिंताप इल्लें गुणाय केलें जाल्यार इल्लेशें आमचें चिंताप गुणाय व्हरून आमी आटयलें जाल्यार तकली इल्ली आटय तकलेक इल्लें चिंतपाक इल्लेसो बरो घालो जाल्यार आमकां कळटा ताजें इम्पॉर्टन्स कळ्ळें म्हणून ताजे पयलें उतर बावनाचें म्हळ्यार 52 उतर वाचया आमी तितल्यार जुदेव एकामेकां वादविवाद करून म्हणाले हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यार कशें म्हणून तांच्या मदें वादविवाद हें पुरो आय जाणा जाल्लो जेजू हे पुरो विशयंत समजून काण गेल्लो जेजू ताणें तें मागीर मुखार तांकां जाप जावन हें कंटिन्यू केलें 53 ओळ 53 वर्स नंबर देखून जेजून तांकां सांगलें सतत हांव तुमकां सांगतां तुमी मनशा पुताचें मांस केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना तरी आमकां जर तर प्रकाश बाबू जीव जायचे जाल्यार म्हळ्यार जीव कसो ह्या कुडीचो जीव न्ही आत्मीक जीव जर तर आमकां जायचे जाल्यार आत्मीक जिवाच्या विशयंत आमी आनीकय इल्लेशें उदरगतेन द्यायचे जाल्यार आनी आमकां आमी आत्मीय जिवितांत जिवाळ आसा म्हणून आमकां बघा जाय जाल्यार सदांच आमी आत्मीय जिवितांत जिवांत उरोन आसाय जाय वय जाल्यार आमी जेजूची कूड आनी रगत उंडे आनी वायना सवें कुंगरा मारिफात आमी सेवी जायच ना जाल्यार दुसरी वाट ना आमकां आमचें जिवीत अशें आसा करून दवरून जियोंक दुसरी वाट ना दुसरी वाट ना तर आमी मिसाक वेचें कितलें म्हत्वाचें म्हणून न्ही आमी समजूयात कित्याक म्हळ्यार घरांत बसून खाली बायबूल वाचल्यार खाली घरांत बसून टिवीर कितें येता प्रसंग तें पळयल्यार तें पावना तें खाली समजण्या खातीर मात्र बायबूल वाचचें आत्मीक समजण्या खातीर
घरा बसून टीवीर पुरो शर्मा शर्मा अमिसाचे बलिदान या आनी कितें प्रसंग ते पुरो आमच्या समजणे खातीर मात्र पूण जिवीत जोडचे खातीर जिवीत जोडचे जाल्यार मिसाच्या बलिदानाक आमी इगर्जिगत वसा जाय. थंय तावन मात्र आमी ह्या जगांत पावन ह्या जगांत आलतारीर पावन ह्या जगा मारपात ह्या जगांत आमी जिविता समजून जोडया वय हे देवाच्या उतरां मारपात आमकां आमचें समजणे घेता. तर जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंयची येता आनी हांव ताचे थंयची येता. प्रकाश बाब आतां आमी जेजू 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 तूं म्हजो सोडवणदार तूं म्हजो रक्षक तूं म्हजो वर्तो तूं निज जावन देव तूं वर्त आनी सर्वस्व अशें म्हणून कितलेय हाक बोब मारया कितलेय उल्लेख करया कितलेय नाटक ड्रामा करया कालेय करया जर तर जो कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता म्हणल्याचो अर्थ जर तर आमी जाणा सोन जर तर आमी जेजूक आमी येवकार करूंक ना जर तर आमी जाणा सोन आमी जेजू थंय आमी एकवटो ना आमी कितलेय जेजू म्हणया देवा म्हणया कालेय म्हणया कांय फायद्याचें न्ही कांय फायद्याचें न्ही. फायद्याचें कितें जाता आमी ताजी कूड आनी ताजें रगत आमी उण्याच्या रुपान कुंभकारा सवें सेवी जाय जाणा आसून कितें म्हणून समजो न्हू आनी त्या वेळार तूं आमच्या थंय येता आनी आमी ताजे थंय आसा जाणा आसून आ तेन्ना मात्र आमी मस्त काले देवा जेजू भगवंता आनीक सोडवणदारा रक्षक म्हणून सांगाचें म्हणजे गरज ना ताका खुद्द कोत्ता वय आमी तें जाणा वय हांवचो तांचो रक्षक म्हणून ताणें म्हाका स्विकार केला वय हांवचो ताजो जेजू सोडवणदार म्हणून ताणें स्विकार केला वय ताणें म्हाका शेवला हांव ताज्या भितर आसा ताज्या काळजांत आसा ताज्या काळीज म्हजे सदांचे शाश्वत पवित्र बिडार ताणें कर्ण दिला आनी ताजेंच काळीज ताणें म्हजे सदांचे शाश्वत पवित्र बिडार ताणें दिल्लें हांवें तें स्विकार केलां हांव ताज्या काळजांत आसा ताकूच आसा तरी तो आमच्या थंय आसा म्हणटना आमी ताज्या थंय आसा मस्त पुरो काले पुरो सांगाचें म्हणलें गरज ना कित्याक ताका हरी की कोत्ता आमी आमी सांगता जाल्यार कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान सांगता जाल्यार कोणा हाडे जेजू लागीं जेजू मारीपात जेजूच्या मारीपात देवा बापा लागीं सांगता आनी ताका कुद्द कोत्ता आमी काले म्हणून आनी आमच्या थंय ताणें आसल्यार मात्र आनी आमी ताज्या थंय एकवटल्यार मात्र हें जावन आसा मिसाचें बलिदान हें जावन आसा मिसाचें बलिदान आनी हें मुकलें म्हळ्यार टायम आसयलो आबाव आनी मुकले हाजे तुमच्या सवालाच्या जापीक उरले जेव बी कितें आसा फाल्यांच्या एपिसोडांत आमी तें कंटिन्यू करया आनी हे बारी बरें सवाल आनी हातूं आमी मस्तू नेणार पोणान आसा म्हणून म्हजे चिंताप इवन हांवूय जाल्यार म्हाका आतां थोडे पुरो विशय आपले अर्थ आतां तुवें सवाल विचार तेत आमी जापी खातीर देवाचे उतरां मारपा तशें डीप येताना म्हाका उडापें जालें म्हळ्यार हांव म्हजे थंय तसलें असकत काय पळय तसलें नेणार पोण ते बारी बरें आरे एक एक सवलां मारपात कितें आमकां मेळटा अच्छें ना काय चिंतू ना अशें हांवें हाज्या पयलीं सांगलां उलयलां दिलां पूण आतां विशेश तरेचें एक अर्थाचें उगडापण तशें आनी बाकीचें तुज्या सवालाक जाप फाल्यां आमी फाल्यांच्या एपिसोडांत आमी करया आनीक आतां आमी कितेंय विक्षकान आमी आयकल्लें आसा देवाचे उतरां मारपात आमच्या प्रकाश बाबान विचारलेल्या सवालाक जाप जावन ते आमी आयकल्लें आमी समजून काण गेलां आतां बरी तरेन आमी जाणा जाल्या तर आमी आमच्या काळजान जमो कर्न आमच्या मतीच्या चिंतपा सवें आमच्या जिविताच्या वाटेक आमी उपयोग करया बापा तावन जेजूच्या नांवान पवित्रात्म्या सवें आमी जिवीत जोडचें तसलें हर प्रयत्न आमी करया आनी अशें आमचें जिवीत बापा तावन आमी जोडून आपणान घेवया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड. जीवितमृत जीवितमृत भरवो
दोषाचा शेवटाक जीविताचे उतर जीवितमृत जीवितमृत भरवोषाचा शेवटाक